बाबाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. Book of Deuteronomy chapter 6 verse 5. Love your God with all your heart, with all your soul, with all your might. तुझ्या दोनया देवाचं सगळ्या काळजान, सगळ्या मनान, सगळे शक्तीन तुझ्या दोनया देवाचो मोग कर. म्हजो रोसनार, म्हजो देव, म्हजो सर्वंडार, किरकोळ उंड्याच्या रुपान म्हाका सांगात दिवंक आनी एक सिद्ध करूंक हांव तुजो मोग करता. हांव तुजो मोग करता. तूं म्हजो मोग कर वो ना कर, पूण हांव तुजो मोग करता सांगूंक हे वेदीचेर, ह्या उंड्याच्या रुपानाचेर आसा. सगळ्या भावार्थान, सगळ्या बरवशान आनी विस्वासान ताचे मुखार सासंगी पडुया. दुनिया हांव तुजो मोग करता. दुनिया हांव तुजो मोग करता. दुनिया हांव तुजो मोग करता. कित्याक पयलो तुवें एका पातकेचो, घातक्याचो, हुस्कोत रोसेचो मोग केला देखून. जुवांची पयली चीट, चवथो आवेसर वोडी 19. We love him. I love you because he first loved me. Because first he loved us. तो म्हजो मोग करता. I love you, Lord. I lift up my voice to worship you, oh my soul, rejoice. I love you, Lord, and lift my voice to worship you, oh my soul, rejoice. Take joy, my King, in what you hear. Let it be sweet sound, sweet sound in your ear. Take joy, my King, in what you hear. Let it be sweet, sweet sound in your ear. दुनिया तुझे हाजीरपण
दुनिया तुझे हाजीर पळोवन म्हाका संतोश हाडटा. दुनिया तुजे बरोबर हांव जिवंक आशेवून खुशाल जाता. दुनिया तूं म्हजें बळ, तूं म्हजी शक्ती, तूं म्हजो किल्लो, तूं म्हजो आसरो, तूं म्हजो भरवसो. तुजेर हांव पात येता. I trust in you. You are my fortress. You are my light. You are my strength. You are my rock. No one can shake me. तूं म्हजें खडप. सैतानाक, देवसराक, पातकाक, मेड्या आत्म्याक तुजे सवय येता आसतना दुनिया कोणाकूच ताकत ना. तुजेर हांव पात येता. तुजेर हांव विस्वासता. तुजेर हांव भाबार दवरता. दुनिया मोग करता ताळो म्हजो तुका उबारता. सूर पटून तुका नमन करूं आत्मा म्हजो संतोषता. दुनिया मोग करता. दुनिया मोग करता ताळो म्हजो तुका उबारता. ताळो म्हजो तुका उबारता. सूर पटून तुका नमन करूं आत्मा म्हजो संतोषता. थोडो वेळ दोळे बंद कर. काळजाचें दार उक्तें कर. मनाचें दार उक्तें कर. आत्म्याचें दार उक्तें कर. आनी तुज्या सुमयाक, तुज्या देवाक तुज्या काळजान येवकार दी. येवकार पवित्र आत्म्या तुका आमची मोदे. तुझे सुक्तीन आमकां राव तूं आमची सवय सगळीं बावरता. येवकार पवित्र आत्म्या तुका आमची मोदे. तुका आमची मोदे. तुजे सुक्तीन आमकां तुझे सुक्तीन आमकां राव तूं आमची सवय. राव तूं आमची सवय. तूं तेची वेवदो. तूं तेची वेवदो. सासनाक वावती सूर. सासनाक वावती सूर. बुसवंडार आनी बुतीडा. भुसवंडार आनी बुतीडा. सगळें तूं चलोय. सगळें तूं चलोय. येवकार पवित्र आत्म्या. येवकार पवित्र आत्म्या तुका म्हज्या मनान. तुका म्हज्या मनान गावे पिकून नवी कर. गावे पिकून नवी कर. बापाक बुजूंक सासना. बापाक बुजूंक सासना. येवकार पवित्र आत्म्या. येवकार पवित्र आत्म्या तुका म्हज्या काळजान. तुका म्हज्या काळजान गावे पिकून नवी कर. गावे पिकून नवी कर. बापाक बुजूंक सासना. बापाक बुजूंक सासना.
Hallelujah, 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 hallelujah. देवा बाबा, देवा पुता, देवा पवित्र आत्म्या, तुझ्या माझी वाट, तू माझे जीवित, तू माझे सत, तू दाखविता ती वाट टाकू. तुझी खुशी माझ्या जिवितांसामध्ये, तुझी खुशी माझ्या जिवितांसामध्ये. सगळे सगळे तरणाट्यांक, भुरग्यांक, वादरींक, मादरींक, खोट्या मनशांक तुका उबारता दुनिया. दोका राष्ट्राच्या फुडाऱ्यांक, दोरिका समुदायाच्या फुडाऱ्यांक, म्हजे वायट बरें उलयतल्यांक, म्हजी बोगाणे घालतल्यांक, म्हजी फातवर उखलतल्यांक, म्हजें जिवीत पयस सुट्टल्यांक सगळ्यांक तुका उबारता दुनिया. तूं देव, तूं दोनी, तुका सगळी महिमा, सगळी आर्गां आनी सगळी तुका पदवी. सैतानाच्या देवसाच्या पातकाचे मेळ्या आत्म्याचे सगळे आमकां सुटका दी, सुटका दी, सुटका दी. आमचे मन आनी खाडी तुजे दवरूंक आमकां शिकय दुनिया. हालेलुया, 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 हालेलुया. बाबाता हालेलुया. सगळी महिमा आर्गां ताका. हाले हालेलुया, हाले हालेलुया, हाले हालेलुया, हाले हालेलुया, हाले हालेलुया, हाले हालेलुया. Praise the Lord. Hallelujah. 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 देवा उतरचिवे सुडसुडीत दोन्ही वाटांनी पासुली तोरवारी सारकी ते आमच्या मनान, आमच्या काळजान, आमच्या आत्म्यान, आमच्या हाडांनी, आमच्या चिंतनांनी, आमच्या आवड्यांनी थंय लेगून तें पावता. अशें हेब्रेवांक बरयल्ली चीट आमकां सांगता. Hebrew chapter 4 verse 12. The word of God is active, is living. इतले पदवेदार ते. जुवांचे शुभोदमान 21वा आविसूर ओडी
3 आनी मुखार. सिमोन पेद्रून तांकां म्हळें, हांव मासळी मारूंक वेतां. ताणें ताका म्हळें, आमी तुजे बरोबर येता. ते गेले आनी होड्यार चडले, पूण ते राती तांकां कांय मेळ्ळें ना. सकाळ जातूच जेसू वेळेर उबो आसलो. तो जेसू म्हूण सिसांक कळ्ळें ना. जेसून तांकां म्हळें, आरे बाबानो, मासळी कितें तरी पडल्या मू. ताणें ताका जबाब दिलो, कांयच ना. ताणें तांकां सांगलें, होड्याचे उसळे वाटेन रांपोण घालात आनी तुमकां मासळी पडटली. ताणें रांपोण घाली आनी मासळी एकदम चड पडली, देखून तांच्या रांपोण ओडूंक हाडूंक जायनासली. देवाचें उतोरें. देवाचे व्हड उपकार. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. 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 मोगाचें न्हू, आयज खारवी दर्याची सगळी म्हायती, दर्यान कितें करचें ना करचें जाणार मनीस, अनुभवान भरलेले मनीस दर्यान गेले. पूण कांय तांकां मेळ्ळें ना. जाणार मनीस, अनुभवान भरलेले मनीस सगळे आमी जाणा म्हणटले दर्यान गेले, कांय एक तांकां मेळ्ळें ना. हालेलुया. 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 कितें घडटा? हे संवसाराची 2 दिसांची जिवीत जियेता आसतना हांव सगळें जाणा. I know everything. I doesn't care anyone. I doesn't need anyone. I am there. हांव सगळें जाणा. हांव सगळें जाणा. आनी अशें आमचें जिवीत घडटा तेन्ना कांयच आमकां मेळना. कांयच आमकां मेळना. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. दुसरी वस्त देव आमकां आयज सांगूंक सोदता ती ही, जी कोण आपणाची रूच पात येतात ती देवाचेर पात येना. Those who trust themselves, they are not trusting God at all. हांव म्हज्या गिन्यानाचेर, म्हजेरूच पात येता, म्हज्या इश्टांचेर, म्हजी खोशी, म्हजे आवडे, म्हाका जाय, हांव अशें करतलो, हांव तशें करतलो, हांव करतलो. तेन्ना हांव देवाचेर पात येना. कित्याक हांव दोनी. हांव देव म्हजो, हांव दोनी म्हज्या वावराचो, हांव दोनी म्हज्या कुटुंबाचो. हांव आनी हांव आनी हांव आनी हांव. हांवें केलें, हांवें अशें केलें, हांवें तशें केलें. आय ट्रस्ट इन दॅट आय ट्रस्ट इन मी.
I say, proclaim mine and mine and mine. I try to glorify mine. I am the Superman. I am the creator. I am the God of this universe. हांव ह्या ब्रह्मांडाचो, हांव ह्या स्वर्ग आनी संसार दोनी देव कोणूच न्ही अशें म्हणटा तेन्ना पेद्रूच्या आनी सिसांची गोष्ट जाली तशी आमची जाता. प्रेज लॉर्ड. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Third thing, तिसरी गोष्ट, every day is a new day. एक एक दीस नवो दीस, एक एक घडी नवी घडी, एक एक जिविताचे क्षण नवे क्षण. Every day, every moment is new and new. You cannot continue your past. You cannot go your past garbage, darkness, sin. You cannot. You have to focus and love your God. मनीस आपल्याच आदल्या परंपरेन, आपल्याच आदल्या काळोखान, मनीस आपल्याच आदल्या जिवितान वेता तेन्ना फसता. जेजून पेद्रूक आपयलो, आंद्रूक आपयलो, जुवांवाक आपयलो, तोमासाक आपयलो, बार्तोमेलाक आपयलो, जाकोबाक आपयलो, फिलिपाक आपयलो. कितें करूं? मनशांक दवरता तसले खारवी करूं. द फिशर ऑफ मॅन मनशांक दवरतले खारवी करूं. पूण देवाचो वावर सोडलो, देवाचो अनुभव सोडलो आनी आपल्या आदल्या वावरान ते गेले आनी तांची गत अशी जाली तांकां कांय एक पडलें ना. मोगाचें न्हू, तुज्या आदल्याच पातकां रावंक सोदताय, आदल्याच खोटेपणां रावंक सोदताय, आदलेंच बरें आसलें म्हणूंक सोदताय आनी णव सरणीचीं पावलां मारिनाय, तूं पोतून सोकलाक पडटाय. प्रेज लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. नवें जिवीत, नवी वाट, नवो हवेस, नवो बरवसो, नवो संतोष, नवेपण तुका अदीक आनी अदीक देवाशी पावयता. चवथी वस्त बाबडनो, with you I can do all things. Without you I can do nothing. जशी बागून पावलू फिलिपकारांक बरयल्ली चिटीन, फिलिपीन चॅप्टर 4 verse 13, सोम्या सवें हांव सगळें करूंक शकता. सोम्या सवें हांव सगळें करूंक शकता कित्याक तो म्हाका बळ दिता. तो म्हजें बळ, तो म्हजी शक्ती, ताची सवें हांव सगळें करूंक शकता. विथ यू आय एम हिरो, विदाउट यू आय एम झिरो. तुजी सवें हांव सुपूर्ण, तुजे विणें हांव अपूर्ण. कोण सांगता दिसाचें नुस्तें पडटा म्हूण? कोण सांगता दिसाचें नुस्तें पडटा म्हूण? आनी दिसाचें नुस्तें पडटा जाल्यार राती आनी राती कित्याक फोडूंक जाय? दिसाचें नुस्तें पडटा जाल्यार रातीची झेम कित्याक पिड्यार करूंक जाय?
दिसाचें नुस्तें पडना, रातचें पडटा. देखून यापस रातचें नुस्तें मारूंक गेले. पूण येता आसतना हाडलें कितें? कितें हाडलें? कांयच ना. कुशालकाय ना, संतोष ना. जाळी सगळीच खाली आनी खाली आनी खाली. तुजे विणें हांव कांय करूंक शकना. तूं दाखवील हांव तो फांटो. जो फांटो दाखविलेक चिकटून रावता तो सुबां फळां दिता. हे दाखविले विणें, without God we cannot live a single moment. Yes Lord, without you I cannot live any moment of my life. I believe. एक एक घडी हांव जिवंक सोदता जाल्यार दुनिया तुजे बरोबर. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. पांचवी वोज विश्वास दवर. विश्वास दवर. Mark chapter 13 verse 31. The heaven and earth may pass away, but my word shall be never ever pass away. स्वर्ग आणि संसार सरत. स्वर्ग आणि संसार सरत पूण म्हजी उतरां केन्नाच सोदचिनात. देवाच्या उतराचेर विश्वास दवर. देवाच्या उतराचेर विश्वास दवर. ह्या आपोस्तांनी देवाच्या उतराचेर विश्वास दवरलो. सायबा तूं सांगता जाल्यार हांव जाळी घालता. सायबा तूं सांगताय जाल्यार हांव तयार आसां. सायबा तुका जाय जाल्यार इफ यू वॉन्ट thy will be done. तुजी खुशी म्हज्या जिवितांत जावं. ताणें विश्वास दवरलो. विश्वास दवरलो. आनी ह्या विश्वासान ताणें ही झाड्यो मारल्यो. विश्वासान झाड्यो मारल्यो. तांच्यांनी ओडून हाडूंक जायना. तांच्यांनी ह्यो बोटी हे झाड्यो ओडूंक जायना. तितलें नुस्तें दिसाचें न्हय पूण रातीचें पडलें. 153 भाशेचे 153 टायप ऑफ फिशीस. 153 भाशेचें नुस्तें तांकां पडलें. जें गालिलेच्या दर्यान 153 भाशेचें व्हडलें व्हडलें नुस्तें आसलें. तें सगळें वेळार पडोन आसलें पूण त्या दिसाक तांकां सगळें पडलें. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Luke chapter 1 verse 37. लुकाचे वर्तमान पयलो आवेसूर 30 आनी 7. For God is nothing is impossible. देवाच्यान जायना म्हणलोलें कांयच ना. देवाच्यान जायना म्हणलोलें कांयच ना. आयज तूं सोत मानताय. तूं सोत मानताय. Do you believe? For God is nothing is impossible. देवाच्यान जायना म्हणलोलें कांय ना म्हूण तूं सोत मानताय. खरेंच हें देवाची सोत मानताय. खरेंच देवाचें उतर म्हज्या खासान मनान पडटा तें घेवन जिवंक सोदताय. खरेंच जिव्या देवाचो मोग करताय. हो हे संवसाराचो
Those who love this world, they cannot love God. जी कोण ह्या संवसाराची वस्तूचो मोग करतात तांच्यान देवाचो मोग करूंक जायना. आयज हांव कोणाची पात येता, आयज कोणाचेर हांव विश्वास दवरता. Whom I trust? Do I trust in my Lord and my Creator? Or I trust this world? थोडंच वेळ तुझ्या अंतस्करणाक हात घाल. Let us enter in our heart, our soul, our conscience. पेद्रून सोत मारलें. सायबा तूं सांगता जाल्यार हांव झाडी घालतां. ते 12 वर्सांची धूव मेल्ली. ते धुवेचे बापायन सोत मारलें आनी म्हळें सायबा तुवें म्हज्या घरा येवंक म्हाका फावना, पूण एकूच ओरमात उलोय आनी म्हजी धूव म्हजो चाकोर बरो जातलो. ते सोदपतीन सोत मारलें. 12 वर्सांची धूव मेल्ली. तिका जेजू म्हळें ताली ताकूम उठ आनी मेलें चेडूं उठलें. 12 वर्सां रगपाट जाल्ली बायल मनान म्हणटाली ताच्या आंगोसाची देगीकूच हात लायन जाल्यार हांव बरी जातली. ताच्या आंगोसाची देगीकूच हात लायन जाल्यार हांव बरी जातली. लाजार मेल्लो 4 दीस जाल्ले. जेजून तिका सांगलें बाबा तूर आनी तूं देवाची उरती महिमा पळयतली. कित्याक देवाच्यान जायना म्हणलेलें कांयच ना. हो देव करूंक शकना म्हणलेलें कांयच ना. तुज्या हातान हांव म्हजें जिवीत समर्पितां. म्हज्या जिवितान येतले कांटे फुटे, निराशपण, एकसुरपण, कुशालकाय, संतोश जिविताचे व्हडें तुज्या दोऱ्यान हांव समर्पितां. Kais kodinoi duka, kais kodinoi duka, kais kodinoi, kais kodinoi, kais kodinoi duka. Kais kodinoi duka, kais kodinoi duka, kais kodinoi, kais kodinoi, kais kodinoi duka. हांव सोत मानता. Kais kodinoi duka, your God of mighty power. Kais kodinoi duka, kais kodinoi, kais kodinoi, kais kodinoi duka,
कांयच कठीण न्हय तुका सगळीं बाबाता कांयच कठीण न्हय तुका कांयच कठीण न्हय कांयच कठीण न्हय कांयच कठीण न्हय तुका गोटा दिमी घालुया आनी आख्ख्या संवसारा खातीर आख्ख्या मनीसकुळा खातीर ताचे लागीं जायना म्हणलोलें कांयच ना शांती समाधान संस्कार कुशालकाय संतोश समाजांत शेतल्या खोटेपणान काळोखान आसल्यांक तरेकवार पिडीन कुश्टवतल्यांक बारान चेपलोल्यांक कुसव्याने आसा त्या बाळकां खातीर कुसव्याने भुरग्याचे देणे ना पाद्री खातीर माद्री खातीर खोटेपणाची बियां नीर ह्या समाजान ह्या संवसारान भिरांत आखान लोकांची नांव पिड्यार करतल्यां खातीर दुसऱ्यांचें जिवीत जड करतल्यां खातीर दुसऱ्यांची भार घालतल्यां खातीर दुसऱ्यांची गजाली करून दुसऱ्यांक खाला उडयतल्यां खातीर दर एका राष्ट्रा खातीर दर एका देशा खातीर प्रायम मिनिस्टर प्रेसिडेंट चीफ मिनिस्टर गव्हर्नर MLA समाज सेवक पुलीस आदवोगाद आसा तांचे खातीर देवाचें उतर पोरगोट्टोल्यां खातीर क्रिस्तांव म्हूण देवाचें उतर पोरगोट्टोल्यांक कितलो दुमाळो सोंसतोल्यां खातीर कांयच कठीण न्हय तुका कांयच कठीण न्हय तुका कांयच कठीण न्हय कांयच कठीण न्हय कांयच कठीण न्हय तुका कांयच कठीण न्हय तुका कांयच कठीण न्हय तुका कांयच कठीण न्हय कांयच कठीण न्हय कांयच कठीण न्हय तुका कांयच कठीण न्हय तुका कांयच कठीण न्हय तुका कांयच कठीण न्हय कांयच कठीण न्हय कांयच कठीण न्हय तुका कांयच कठीण न्हय तुका कांयच कठीण न्हय तुका कांयच कठीण न्हय कांयच कठीण न्हय कांयच कठीण न्हय तुका कांयच कठीण न्हय तुका कांयच कठीण न्हय तुका कांयच कठीण न्हय कांयच कठीण न्हय कांयच कठीण न्हय तुका कांयच कठीण न्हय तुका कांयच कठीण न्हय तुका कांयच कठीण न्हय कांयच कठीण न्हय कांयच कठीण न्हय तुका कांयच कठीण न्हय तुका कांयच कठीण न्हय तुका कांयच कठीण न्हय कांयच कठीण न्हय कांयच कठीण न्हय तुका कांयच कठीण न्हय तुका
Yes, Lord, I believe. Kais koti noi tuka. Munsya lagi sogai saya na. Kais koti noi, kais koti noi, kais koti noi tuka. तुझ्या लगी सगळे जाता म्हण हांव सोत मानता. Kais koti noi tuka. Kais koti noi tuka. Kais koti noi, kais koti noi, kais koti noi tuka. Karsan Sotman आणि वटानी जेजूचे नाव उच्चारण व्हडलें सांग. कांयच कोटी न्हय तुका. कामर सगळीं बरोबर. कांयच कोटी न्हय तुका. सगळ्यांनी पावटी. कांयच कोटी न्हय तुका. कांयच कोटी न्हय, कांयच कोटी न्हय, कांयच कोटी न्हय तुका. सगळ्यांनी पावटी विश्वासान. कांयच कोटी न्हय तुका. कांयच कोटी न्हय, कांयच कोटी न्हय तुका. कांयच कोटी न्हय, कांयच कोटी न्हय, कांयच कोटी न्हय तुका. कांयच कोटी न्हय तुका. कांयच कोटी न्हय तुका. कांयच कोटी न्हय, कांयच कोटी न्हय, कांयच कोटी न्हय तुका. कांयच कोटी न्हय तुका. कांयच कोटी न्हय तुका. कांयच कोटी न्हय, कांयच कोटी न्हय, कांयच कोटी न्हय तुका.